मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. इंग्लंडांत एक इंग्लीश उलोवपी कुटुंबांत एक वेल्श भास उलोवपी तरणाटी चली काम करताली. दर आयतारा चुकयनासतना ती चलून पयस आसचे आपले वेल्श इगर्जेक वताली आनी थंय जावपी वेल्स भाशेन थंय मीस जाताले तातूंत ती वांटो घेताली आनी परत्यान ती चलोवन येताली. एक दीस घरच्या धन्यान तिका म्हणलें, बरे भशेन म्हणलें, आनी ताची ती घरची एकदम बरी मनशां तिका बरी करून पळयताली. ताणें म्हणलें, तूं इतले पयस चलोवन वेताय मिसाक म्हणून, तुज्यान आमचे बरोबर येवं येता. हांगाच लागीं इगर्ज आसा आनी मीस आसा. तेन्ना ती म्हणटा, ना सर, म्हाका म्हजे वेल्स इगर्जेकच वचूंक जाय. तेन्ना तो तिका म्हणटा, देवाक सगळ्यो भासो समजतात आनी जेजू क्रिस्ताक तूं मानताय. जेजू क्रिस्त कितें वेल्स आसलो, वेल्स देशाचो. तेन्ना ती म्हणटा, तुवें सांगलें सारकें सर, देवाक सगळ्यो भासो समजतात, पूण देव म्हज्या लागीं म्हजे भाशेंतल्यान उलयता आनी जें कितें तो म्हजे भाशेंतल्यान उलयता तें म्हज्या काळजाक लागता. ही आतां एक सादी चली आसली. तिका इंग्लीश येताली, पूण तिका मागणें, रजार, मीस आपलेच भाशेन जाय आसलें. देखून ती इतलो त्रास घेवन आयतारा चलोवन वेताली आनी चलोवन येताली. तिका आपले भाशेचेर एक अभिमान आसलो आनी असो अभिमान संवसारांत चड लोकांक आपापले भाशेचेर, आपापले संस्कृतीचेर आसा. हाका आडवाद म्हणल्यार अशें म्हाका दिसता कोंकणीच क्रिस्तांव लोक आनी चड करून गोंयांत. पळय, आमचो क्रिस्तांव लोक गोंयांत आपूण गोंयकार म्हणटा, आपूण कोंकणी म्हणना. एक तामीळ मनीस आपणाक तामीळ म्हणटा, एक मल्याळी मनीस आपणाक मल्याळी म्हणटा, गुजराती मनीस आपणाक गुजराती म्हणटा, एक बंगाळी उलोवपी मनीस आपणाक बंगाळी म्हणटा. गोंयकार म्हूण भास आसा वय? ना न्ही. भास खंयची? कोंकणी. कांय जाणां मराठी उलयतात, ती गजाल वेगळी, बरें आसा, पूण ती आपणाक मराठी म्हणटा, बरें आसा. पूण कोंकणी उलोवपी मनीस आमी कोंकणी न्हय? ना, आमच्या लोकांक कोंकणी नाका. आमकां मिसां खंयच्या भाशेन जाय? इंग्लीश जाय. आज आमच्या इगर्जेंत जर इल्ली कोंकणी उरल्या ती आमच्या पाद्रींक लागून, लोकांक लागून न्हय. लोकांक कोंकणीच नाका. कोंकणी मनीस मेळटना ती इंग्लिशीन उलयतात. अशें कित्याक? असो खंयचो मनीस करता संवसारांत? आपली भास उलोवंक कोणाक लज दिसता वय? पूण आमकां लज दिसता आपली भास उलोवंक. आमकां दुसरी खंयची भास उलोवंक अभिमान दिसता. पळयात, आमचो लोक फ्रेंच शिकता, जर्मन शिकता, रशियन शिकता, कितल्योश्यो भासो, पोर्चुगीज शिकता, स्पॅनिश शिकता, बरें आसा. पूण आपली भास आमी पयलीं उलोवंक नाका? जर आमी आमची भास उलयना मागीर ती वाचची, बरोवची, शिकची कोणें? पूण ना. आतां खंय वचा पळया गोंयांत, बाजारांत सुद्दां गेल्यार आतां कोंकणी आयकूंक येना. कित्याक? आमचोच लोक थंय त्या भाजी विकतेल्या कडेन हिंदी उलयता. ताका काय बरी कोंकणी येता, पूण तो कित्याक कोंकणीन जाप दितलो? ताका धंदो जाय. तूं हिंदीन उलयता, तो हिंदीन उलयतलो. तूं जर कोंकणीन उलयता, तो कोंकणी उलयतलो. चडसो तो लोक कानडी. तूं कानडीन उलयता, तो कानडी भास उलयतलो.
म्हण आमच्या लोकांक आपलेच भाशेचेर अभिमान ना, स्वाभिमान ना. आमी कोण तरी दुसरी जावंक सोदता. संवसाराचो लोक आमकां हांसचो ना, ह्या लोकांक भासूच ना म्हणून. आनी खरें म्हणल्यार एका वाटेन हें सारकें. आमच्या लोकांक भासूच ना. तांकां दिसता इंग्लीश एक, आनी कसली इंग्लीश आमचो लोक उलयता, कितें सारकी व्याकरण बसची ग्रामॅटिकली सारकी भास उलयता? ना, चुकीचीच उलयता. चुकीचे उच्चार, चुकीचें व्याकरण अशें आसता. थोडी सारकी इंग्लीश उलयता गोंयांत. पूण सगळ्यांक इंग्लीश जाय. आतां इंग्लिशीन आमी शिकुया, तें सगळें बरें आसा. पूण आमच्या घरांत आमच्या मनशां लागीं, शेजारा आमच्या कोंकणी मनशां लागीं आमी कोंकणी उलोवया. तेन्नाच आमी आमची अस्मिताय, आपलेंपण सांबाळटले. जशें ते वेल्स चलयेक आपले वेल्स भाशेचो अभिमान आसलो. घरा लागींच तिका इंग्लीश मीस मेळटा आसलें, पूण तिका तें नाका. कित्याक? देवा लागीं तिका आपले भाशेन उलोवंक जाय. तर ते चलयेची आमी देख घेवया. आमची कोंकणी भास ल्हान भास न्हय, हेर भासांच्याच ती पांवड्याची. म्हणटच आमी अभिमानान आमी कोण? आमी कोंकणी गोंयकार. हें आमच्या वाठाराचें खाशेलेंपण, आमचे संस्कृतीचें खाशेलेंपण आमी कोंकणी. तर आमी सगळीं आमी कोंकणी म्हूण मानून घेवया, कोंकणी उलोवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.